पूण आमच्या जिवितांतल्यो अडचण्यो सुटावय जावचे पसत मनशाची जाणवाय कित्याकूच उपकारा पडना, तर देवानूच त्यो आमच्यो अडचण्यो सोडूंक जाय. मोगाळ बाबणानो, आयच्या ह्या कार्यावळींत आमी पयल्या राजाच्या पुस्तकाचो दुसरो आविसोर 26 ते 46 वळींनी पळोवया. तर आतां पळोवया 26वी आनी 27वी वळी प्रमाणे. अब्याथार याज्ञिकाक राजान म्हटलें, तूं आपणाच्या शेतान वच, कारण तुका मरण फावो. तरी ह्या वेळार हांव तुका जिवो मारचो ना, कारण तूं म्हज्या बापायच्या मुखार देवाचो कोश धरूंक आसतलो देखून. आनी सोलोमोनान ताका याज्ञिकाचे सुवाते वेल्यान पयस केल्लो आसलो. हें ह्याच पसत घडलें की देवान एलीच्या गोरण्या संबंदी जें कितें करचें थारायल्लें आसलें तें पूर्ण जावच्याक. मोगा इश्टानो, तुमच्या लक्षांत आयलेंच आसतलें की अब्याथार याज्ञिकाच्या गोरण्यांतलो जावन आसलो. ताजे कडल्यान याज्ञिकपण काडून घेतलेलें आसलें. आदोनिया ताणें आपणाचो तेंको दिल्या कारणाक लागून ताची अशी परिस्थिती जाल्ली आसली. तो दाविदाशी प्रमाणीकपणान वागलो. त्या पसत सोलोमोनान ताका जिवो मारूंक नासलो. आतां योवाबाचें कितें जालें तें आमी 28 ते 30 वळींनी पळोवया. योवाबा कडेन खबर आयली, कारण योवाब जरी अबशालोमा वटेन गेल्लो नासलो तरी तो अदोनिया कडेन गेल्लो आसलो. उपरांत योवाब यहोवाच्या मंडपान वचून वेदीशीं शिंगां धरून रावला हें आमकां पळोवंक मेळटा. आनी त्याच वेळार सोलोमोन राजाक कोणें अशें सांगलें की योवाब यहोवाच्या मंदिरांत पोहून वचून रावलेलो आसा आनी तो वेदीशी आसा. तेन्ना सोलोमोनान यहोयादाचो पूत बनाया हाका धाडून दिलो आनी अशें सांगलें, ताज्या आंगाचेर धांवन वच. आनी बनायान देवाच्या मंदिरांत भितर वचून ताका म्हटलें, राजा अशें सांगता की तुवें परत येवचें. तेन्ना ताणें ताका म्हटलें, ना, हांव ह्या सुवातेचेर मरतलों. हीच खबर बनायान राजाक वचून सांगली. मोगाळ बावळ्यानो, जेन्ना अब्याथाराची कशी दशा जाली हें योवाबाक समजलें, तेन्ना योवाब बरोच भियेलो आनी तो त्या सुवाते वेल्यान पळोवन गेलो आनी देवाच्या मंदिरांत वचून तो रावलो. ताका मारच्या पसत सोलोमोनान बनाया हाका पाठयलो आनी ताणें ताका भायर येवंक सांगलें, पूण तो त्या सुवाते वेल्यान भायर येवंक ना आनी ताणें सांगलें, आपूण ह्या सुवातेचेर मरतलो. ताज्या ह्या हट्टीपणाक लागून सोलोमोनान ताका कडक जबाब दिलो, ताजेर धांवन वच आनी ताका मार. आनी ताणें तशेंच केलें. आतां योवाबाचे हात रोगतान भरलेले आसले. सोलोमोनाच्या विरुद्ध जो कोण अशें करता ताजें अशेंच ताणें केल्लें आसलें. योवाबा सारको शिमी सुद्दां सोलोमोनाच्या विरुद्ध काम करणारो आसलो. ताजे संबंदी दाविदान सोपूत घेतलेलो आसलो म्हणून दाविदान ताका मारूंक नासलो. पूण आतां सोलोमोनान ताका कांय बंधनां घातलेलीं आसलीं. मोगाळ बावणानो, सोलोमोनाक शिमीच्यो संवयो खबर आसल्यो. तो ज्या सुवातेचेर वेतालो तेन्ना ताच्या विरुद्ध तो प्रचार करतालो, म्हणजे ताच्या विरुद्ध तो त्या सुवातेचेर सांगतालो. म्हणून ताजेर नदर दवरचे पसत ताणें उपाय केले. हाचो अर्थ असो की सोलोमोनान शिमीक जेरुजालेमांतूच घर बांदून रावूंक आज्ञा केली
ताका ताच्या वंशाच्या लोकांमध्ये वचून रावूंक परवानगी नासली. शिमीन सोलोमनाचे कायदे वयल्या वयर मानून घेतले, पूण 39 आनी 40 ओळी प्रमाणे ताणें ताची आज्ञा मानून घेवंक नासली अशें आमकां दिसून येता. तो जेरुजालेमाच्या शाराच्या शिमे भायर गेल्लो आसलो. ही आज्ञा ताणें मोडलेली आसली आनी ही खबर सोलोमनाच्या कानाचेर घातलेली आसली. सोलोमनान ताका बेगींतल्या बेगीन आपोवणें धाडलें आनी ताका ताणें कसली कास्त फरमायली हें आमी 43 ते 46 वळींनी पळोवया. सोलोमनान ताका म्हटलें, देवाचो सोपूत तुवें कित्याक पाळूंक ना? सोलोमनान ताका म्हटलें, जें कितें तुवें तुज्या बापायच्या विरुद्ध केलें हें तुका खबर आसा, आनी देव तुजें दुश्टपण तुज्याच माथ्याचेर घालतलो आनी सोलोमनाक तो आशिर्वाद दितलो आनी दाविदाचें सिंहासन यहोवाच्या मुखार सदांकाळ सारकें उरतलें. उपरांत राजान यहोयादाचो पूत बनाया हाका आज्ञा दिली आनी तो गेलो आनी ताका ताणें जिवंत मारलो आनी सदांकाळ सोलोमनाच्या हातांत राज आयलें. शिमेच्या मरणा वरवीं सोलोमनाक ताच्या बापायन ताचेर जें काम सोंपोवन दिल्लें आसलें तें पूर्ण केल्लें आसलें. जें जें ताच्या विरुद्ध आसलें त्या सगळ्यांक ताणें मारून उडयल्लें आसलें आनी आतां सोलोमन शांतेन राज्य करूंक लागलो आसलो. तिसऱ्या आविसरान आमकां सोलोमनाचें मागणें आनी ताका देवान दिल्लो जाबाब पळोवंक मेळटा. ह्या आविसरान आमकां दिसता की सोलोमन देवाक बेट बेटोवच्या गिबोनाक गेल्लो आसतना देवान ताका रातीच्या वेळार स्वप्नांत दर्शन दिल्लें आसलें आनी ताका सांगलें, म्हजे कडल्यान तुका कितें जाय तें तूं माग. देवाच्या ह्या उलोवण्याक सोलोमनान खूब सुंदर जबाब दिल्लो आसलो. ताणें इस्रायलाचेर राज करच्या पासत जाणवाय मागली. ताजें हें मागणें आयकून देवाक बरीच कुशालकाय भोगली. म्हणून देवान सोलोमनाक जें कितें ताचे लागीं मागलें तें ताका दिलेंच. इतलेंच न्हय, ताच्या बरोबर देवान ताका खूब ग्रेसकाय दिल्ली. सोलोमनाच्या जबाबाक लागून देवान जें कितें ताचे लागीं नासलें तें ताका भरपूर दिलें. देवाचो आशिर्वाद ताच्या भुरग्यांक अशेच तरेन फावो जाता. मोगाळ बाबडनो, ताच्या लागीं आसलेली ग्रेसकाय देवानूच ताका दिल्ली आसली. सोलोमनाची परिक्षा तर आतांच आमकां पळोवंक मेळटा. ह्या सुवातेचेर एक घडणी आमकां पळोवपाक मेळटा, ती म्हणजे एक भुरगें आनी ताच्या पासत 2 आवयो झगडटात. तेन्ना सोलोमनान आपणाची जाणवाय त्या सुवातेचेर उपेगात हाडलेली आसली. देवा कडल्यान ती जाणवाय ताका फावो जाल्ली आसली. पूण म्हाका बाबडनो, सोलोमनान एक चूक केल्ली आसली, तिजो परिणाम ताका भोगचो पडलो. आमी जर पयल्या राजाचें पुस्तक 3रो आवेसर आनी पयल्यो 2 वळी वाचल्यो तर आमकां हें समजून येता. आनी सोलोमनान इजिप्ताचो राजा फारो हाजे कडेन सोयरीक करून फारोवाच्या दुवेशें लग्न केलें आनी ताणें आपणाचें घर आनी देवाचें घर आनी जेरुजालेमांतले गांव बांदून आडीपर्यंत तिका दाविदाच्या नोगरांत हाडून दवरलें. इस्रायलाचो राजा जाल्या उपरांत सोलोमनान सगळ्यांहून पयली जी वायट गजाल केली ती म्हणजे इजिप्ताचो राजा फारो हाज्या दुयेशी ताणें लग्न केलें. ताज्या ह्या लग्नाक लागून इजिप्ताच्या बाराबर ताची सोयरीगोत जोडून आयली. ह्या सुवातेर आमी ही गजाल लक्षांत दवरूंक जाय की सोलोमनान मुर्ती पुजेच्या लोकांच्या बरोबर सोयरीगोत जोडलेली आसली, कारण हें देवाच्या विरुद्ध ताणें काम केल्लें आसलें.
देवाच्या विरुद्ध हें पातक जावन आसलें. मोगा बापणनो, हें लक्षांत दवरात की सोलोमोन बायलांच्या सांगातानूच आसलो. ताजें ल्हानपण बायलांच्या सांगातानूच जाल्लें आसलें. दाविदा सारको तो एक बरो सैनीक असो नासलो, आनी त्याच पासत ताजें जिवीत उपरांत सगलें इबाड जाता हें आमकां पळोवंक मेळटा. हाका कारण फकत ताणें केल्लीं अनभावार्थी चेडवां आनी अनभावार्थी चेडवां कडेन तो लग्न जालो. अशें करून आमी देवाच्या विरुद्ध पातक करतात आनी आमचोच नाश करून घेतात. आनी जर तो फारोवाच्या दुयेशी लग्न जावंक नासलो जाल्यार कितलें बरें जातलें आसलें. मुर्ती पुजे पासून तो पयस उरतलो आसलो आनी देवाच्या विरुद्ध पातक जावचें नासलें. दाविदाच्या उपरांतचो काळ शांतेचो आनी समाधानाचो जावन आसलो. पूण सोलोमोनाचें जिवीत आतां पूर्ण बदलून गेल्लें आसलें. तो उंचले सुवातेर बेड भेटयतालो. जी बेड मुर्ती पुजा करणारे लोक भेटयताले त्या पद्दतीची ती बेड जावन आसली. कारण त्या दिसां पर्यंत मंदीर बांदूंक नासलें आनी सोलोमोन आपणाचो बाप दावीद हाज्या कायद्या प्रमाणे चलोन देवाचो मोग करतालो. पूण तो उंचले सुवातेचेर धूप घालतालो आनी यज्ञ भेटयतालो. उंचले सुवातेर धूप घालप आनी यज्ञ करप हें दाविदाक केदीच बरें लागूंक ना आनी दाविदान तशें पयलीं केन्नाच केलें ना. मोगा इश्टानो, ह्या सुवातेर दावीद आनी सोलोमोन हांच्या भितर आसलेलो वेगळोसार आमकां पळोवंक मेळटा. जरी सोलोमोन देवाचेर मोग करतालो तरी तो दाविदा सारको मनीसूच नासलो. तो दाविदाच्या कायद्या प्रमाणे चल्लो, पूण ताच्या भितर कितें तरी उणेंपण आसलें आनी ताकाच लागून तो वेगळो मनीस जावंक पावलो. तिसरो आविसोर आनी 5वे वळीन आमकां वाचूंक मेळटा की गिबोनात देवान सोलोमोनाक रातीच्या वेळार दर्शन दिलें. तेन्ना देवान म्हटलें, हांव तुका कितें दिवं तें तूं सांग. देवान गिबोनांतल्या रातीच्या वेळार ताका स्वप्नांत दर्शन दिलें. आयज ज्या तरेन लोक देवाचें नांव घेतात त्या प्रमाणे त्या काळार तशें कोणूच घेयनासले आनी बेश्टेच देवाचें नांव जर कोणें घेतलें तर तो ताजी त्याच वेळार न्हीद करतालो. जर तुमकां सोंपोन पडलें तर तुमी अशें समजूं नाका व अशें उलोवं नाका की देव म्हज्या लागीं उलयलो म्हूण. आयच्या संवसारांत म्हणजे आयच्या काळात देव आपणाच्या पवित्र पुस्तकांतल्यान आमकडेन उलयता, कारण तें ताजें उतर जावन आसा. सोलोमोनाच्या काळार पवित्र पुस्तक जशें आयज आसा तशें नासलें, म्हणून देवान ताका स्वप्नांत दर्शन दिल्लें आसलें आनी ताका विचारलें, हांवें तुका कितें दिल्लें जाय तें तूं माग. ह्या संदेचो सोलोमोन कसो फायदो घेता ह्या संबंदी आमकां जाण जावन घेवंक जाय. सोलोमोनान कितेंय मागूंक जातालें आनी जें कितें तो मागचो आसा तें देव भरपूर ताका दिवचो आसलो आनी देव आदी फुडें जाणा आसलो सोलोमोनाच्या काळजांत कितें आसा. आनी त्याच पासत देवान हो प्रस्न ताका विचारलेलो आसलो, तुका कितें जाय तें तूं माग. आनी सोलोमोन कितें मागतलो हेंय देव आदी फुडें जाणा आसलो. पूण सोलोमोन देवा लागीं आपणाक जाणवाय मागता आनी देव ती ताका भरपूर दिता. हें कित्याक जालें तर सोलोमोनान देवाची खुशी केली देखून. मोगा भाव भयणो, खरेंच आयज देवाचे खुशे प्रमाणे आमी मागूंक जाय. देव आमकां सगळेंच दिवंक शकता, कारण आयज तो तुजो आनी म्हजो खरो बाप जाल्लो आसा. तो आमचो रोसनार जाल्लो आसा, आमचो तो सोडवणदार जाल्लो आसा. ताणें आमकां व्हड बासावणी दिल्ली आसा. आमी आयज ताजीं भुरगीं जावन आसा. खरेंच जर भुरग्यांक कितें जाय
हें बाप नको जाणा. पूण आमी मागता आसतना ताजे कुशे प्रमाणे मागूंक जाय. तेन्नाच तो आमकां सगलें दिवंक शकता. देवाच्या लोकांची नीत करच्या पासत सोलोमन आतां ह्या स्वातीचे जाणवाय मागता हें आमकां पळोवंक मेळटा. आनी ताणें ती जाणवाय भरपूर ताका दिल्ली आसली, कारण जें कितें जाय तेंच ताणें मागलेलें आसलें. सोलोमनान राज चलोवच्या पासत जाणवाय मागली. आपणाचें ओत्मीक जिवीत वाडच्या पासत ताणें जाणवाय मागली. खरेंच आपूण आयज कितें करता आनी आपूण कितें करतलो आनी आपणाचें राज कशें चलचें ह्या संबंदी ती जाणवाय ताका बरीच फायद्याची पडली. पवित्र पुस्तकांत सोलोमनान बरयल्लीं जायतीं पुस्तकां आमकां वाचूंक मेळटा. ही ताणें कशीं बरयलीं? देवान ताका दिल्ले जाणवाये उद्देशींच ती ताणें बरयली. उदाहरण घेवचें जाल्यार मुन्नेचें पुस्तक. तें पुस्तक वाचता आसतना आमी संवसारांत कशें जिवंक जाय ह्या संबंदी बरयल्लें आसा. तरणाट्यांनी कशें रावचें हें तें पुस्तक आमकां सांगता. संवसाराच्या सगळ्या कारभारान तें फायद्याचें जावन आसा. सगळ्या तरेच्या लोकांनी तें वाचचें आनी आपलें ओत्मीक जिवीत त्या पुस्तका उद्देशीं ताणें वाडोवचें. उपरांत तो देवा कडल्यान बरोच पयस वेता. हें कित्याक कळ्ळें तर ताणें अनभावार्थी केल्ले बायलांक लागून. मुर्ती पुजा ताजे जिवितांत येता. ताका मुर्ती पुजे कडेन कोणें व्हेलो? तर जी बायलां ताणें केलीं त्या बायलांनी ताका व्हेलो. मोगा बाबणानो, जाणवाय ही मनशाक आसूंकच जाय आनी ती मनशान देवा कडल्यान मागून घेवंक जाय, कारण देवान दिल्या शिवाय ती कोणाच्यानूच घेवंक जायना. पूण मनशान आपणाच्या ओत्मीक जिविता पासत मागूंक सोडचें न्हय. आपलें ओत्मीक जिवीत वाडूंक जाय त्याय पासत आमी मागूंक जाय आनी त्या पासत पवित्र पुस्तक आमी सदांच वाचूंक जाय. संवसाराच्या जाणवाये परस मनशाचें ओत्मीक जिवीत वाडप म्हत्वाचें जावन आसा. सोलोमनाची जाणवाय संवसारांत खूब वाडलेली आसली. मुन्नेचें पुस्तक आनी उपदेशकाचें पुस्तक वाचल्यार ताजी जाणवाय कितली वाडलेली आसली हें आमकां पळोवंक मेळटा. पूण आमच्या जिवितांतल्यो अडचण्यो सुटावय जावच्या पासत मनशाची जाणवाय कित्याकूच उपकारा पडना. तर देवानूच त्यो आमच्यो अडचण्यो सोडोवंक जाय. मोगाळ बाबणानो, ह्या तिसऱ्या आविसराच्या निमाण्या सुवातेर आमकां सोलोमनाच्या जाणवायेची एक गजाल पळोवंक मेळटा. 2 कोलवतां आसात आनी एकाच भुरग्या पासत ती झगडटात. दोगांय जाणां म्हणटात की तें भुरगें म्हजें जावन आसा आनी ती आसा सोलोमनाच्या दरबारांत. आनी सोलोमन तांचें तें झगडें पळयता. तांकां सांगता, जर तुमी दोगांय हो भुरगो तुमचो आसा म्हूण झगडटात तर तो भुरगो आमी अशें करुया, ताजे 2 कुडके करुया आनी दोगांकूय ते वांटून दिवया. पूण जेन्ना त्या भुरग्याची खरी आवय नासली ती म्हणटा, ओय ताजे 2 कुडके कर, एक म्हाका आनी एक तिका. पूण जो भुरगो ज्या आवयचो आसलो ती म्हणटा, ह्या भुरग्याक मारी नाका, तो भुरगो तिजेच कडेन आसूं न्ही. हाजे वयल्यान समजून येता की हो भुरगो त्याच आवयचो आसलो म्हूण, त्याच अस्तुरेचो आसलो म्हूण. खरेंच हाजे वयल्यान सोलोमन आपणाचो निर्णय सारको लायता. हो भुरगो कोणाक दिवचो हें तो थारायता. कितलें व्हड अजाप हें, कितली व्हड ताची तकली, कितली व्हड ताची जाणवाय. मोगा बाबणांनी ही जाणवाय ताका कोणें दिली? देवान दिली. देवान ताका विचारलें, तुका कितें जाय? ताणें इस्रायलाचें राज चलोवच्या पासत आपल्या कडेन जाणवाय मागली.
आयज जर तुका विचारीत, म्हज्या पुता म्हजे दुये तुका कितें जाय, तूं कितें मागतलो? संवसाराची ग्रेस काय? कितें मागूंक शकता? आयज व्हड देवाचें काम ह्या संवसाराचेर पूर्ण जावचें आसा आनी त्याच पासत आमी देवा लागीं जाणवाय मागूंक जाय. खंयचे ते तुमी जाणा? आयज संवसारांत जायते तरेचो लोक आसा, तांकां देवाचें उतर पावतलें कशें? आनी आपणाक देव त्या सुवातेचेर व्हरतलो कसो? त्याच पासत आमी देवा लागीं मागणें करूंक जाय. दोनया, म्हाका तूं जाणवाय दी ह्या लोकांच्या मदीं हांव कसो पावतलों आनी तुजें उतर हांव तांकां कसो सांगतलों. तेन्नाच देवाचें काम तुज्या जिवितांत पूर्ण जातलें आनी देव तुका खरी जाणवाय फावो करतलो. कारण देवान आपणाच्या पुता वरवींच तुका विचून काडलेलो आसा. आपणाच्या पुताक देवान दिलो आनी तुका ताणें राजान बसयलो. तर मोगाळ पावणानो, आयची कार्यावळ तुमकां कशी लागली आनी ह्या कार्यावळी संबंदी तुजे कितें प्रश्न आसात हें तूं चीट बरोवन म्हाका कळोवपाक विसरूं नाका. जायते फावटी तुमी म्हाका चिटी बरयतात, पूण तुमचो पत्तो तुमी म्हाका बरयनात. पूण तुमचो पत्तो बरोवपाक तुमी म्हाका विसरूं नाका. तर ह्या वेळार ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.